Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Once again on Friday, the opposition MLAs in Goa Assembly arrived dressed in black and demanded a discussion on the Manipur violence. However, the Speaker of the House, Ramesh Tawadkar, assured that he will consider the proposal only after the question-hour session. Members' resolution as of this, and under 115, under under rule 115, Speaker sir, that whatever resolutions that have been moved. Let me just point out. सभागृहाक हांव एक निवेदन करता. माननीय मंत्री श्री विश्वित राणे, कार्लोस फेरेरा आणि दिव्या राणे आणि आज म्हजे कडेन अधिकृतरित्या सुट्टी मागिल्ली आसा. हांवें तांची सुट्टी मंजूर केल्ली आसा. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1. स्पीकर सर, जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक लक्षात दवरा. एक मिनिट नो स्पीकर सर. अरे विरोधी पक्ष नेते एक लक्षात दवरा. क्वेश्चन नंबर जाऊन तुवें आज हो इश्यू घेवपा लायल्लो. क्वेश्चन नंबर दिस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू. क्वेश्चन नंबर जाऊन दिस इज ऑन मणिपूर. आज मुख्यमंत्री इज ऑल्सो वेअरिंग ब्लॅक. आमचे सुभाष जे मंत्री आहे, he is also wearing black. आमचे रिजनल बाब आहे ते ब्लॅक. आता स्पीकर सर, हो इश्यू तुवें आज काडपा लायल्लो. आंदा हो इश्यू तू कित्याक घेना? बसून घ्या पहिले. अरे स्पीकर सर, हो इश्यू बसून घ्या पहिले. सांगचे मातशे हेजेर तुवें रुलींग दिचे. हांव सांगता. सांग तेजे रुलींग दी. ऐकून घ्या. सगळे बसून घ्यात. पहिले क्वेश्चनवर जाऊ दी. ज्या वाजे तुमचो मुद्दो कितें रेज करपाक जाय तो प्रायव्हेट मेंबर रेजिडेंटच्या पहिले तुम्ही करू शकता. स्पीकर Yes, सर, start question number 1. स्पीकर सर, Start question number 1. ओ एक इम्पॉर्टंट मुद्दो. ना स्पीकर सर, हांवें सांगला तुमकां. we have to raise whatever business is there as per the business rule. स्पीकर सर, जो बिझनेसाचो रूल हा, we have whatever is been given to us. एजेर एजेंडा ना जो विरोधी पक्ष नेते स्पीकर सर हांव सांगता तुमकां की तुमचो मुद्दो बसून घ्यात. सांग स्पीकर उबा मरे बस मरे. तुमचो मुद्दो मांडपाक हरकत ना, पूण तो केन्ना पहिले क्वेश्चनवर कंप्लीट जावं दी. क्वेश्चनवर दी. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1. बिझनेसा कित्या ना बिझनेसाक तू घायना तू घेत म्हणलो लिस्टेड ना. दिस इज द ओनली टाइम यू हैव टू टेक इट. स्पीकर सर, रेझोल्यूशन तू घेत म्हणलो लिस्टेड ना. बिझनेसा लिस्टेड ना. स्पीकर सर, बिझनेसाक घायना. आमका फॉयरा वयले डिस्कस करपाक त्या वेळार सांगलोले फ्रायडे दिसा काड मू. आना फ्रायडे एज पर तुवें सांगलोले आम फॉयरां गेल्ले. दॅट टाइम यू टोल्ड अस टू रेज इट ऑन फ्रायडे. विरोधी पक्ष. सो स्पीकर सर, स्पीकर सर, तुमचो मुद्दो आसा न्ही, क्वेश्चनवर जावं दी. जाले उपरांत हांव तुमचो मुद्दो तुम्ही हाजे रेजोल्युशनाच्या पयलीं तुम्ही मांडू शकता. तू एक्सेप्ट करतो मरे. स्पीकर सर, एक्सेप्ट करतलो न्हू, चेंजीस करतलो. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1. क्रुज सिल्वा. स्पीकर सर, सिल्वा विचार वयता नाल्यार पैसा. अरे स्पीकर सर, हो कितें रे? हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू मरे. विचारपाचें ना तुम्ही विचारपाचें ना. स्पीकर सर, तू आज घायना बिझनेसाचे घायना. विचारपाचें ना. हा, तुका विचारपाचें ना मुद्दो. तू सांगला घातलो म्हणून घायना. स्पीकर सर, हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आमकां हेजेर तुगेले रुलींग जाय. क्वेश्चन नंबर 2. श्री दिगंबर कामत. 2 एलोकेशन. To condemn the Manipur violence, women of Goa will be staging a protest at Azad Maidan on August 12th at 3:30 p.m. onwards. The protesters have appealed to women's organizations, rights organizations and individuals to join the protest in large numbers. The main demands of this protest will be speedy justice to victims and survivors, to stop the violence and to ensure communal harmony and to impose president's rule in the state of Manipur. And we condemn this. So in protest we have sat here because they are not giving us to speak. They are curtailing, doing whatever they want because they have the brute majority numbers. And I request all the honorable MLAs that are inside the house today, think about Manipur. Think about tomorrow, your brothers and sisters, would you all be discussing anything? Would you all be not worried about them? It can happen to anyone with the way these things are happening.
So all of us together, we have opposed this. We will be with the people, and we request the Honorable Speaker, he is the custodian, he has to be a neutral authority. He cannot act as per what the dictates of the government. This is very bad. आज म्हाका दिसता आज हे जे घटना घडल्या आमगेल्या असेंब्लीक हे पवित्र जाग्यार म्हाका इतलें कोण आज सुप्रीम कोर्टान आमगेल्या राहुलजी गेली जे कन्विक्शन आले तेजे स्टे दिल्या तेंगे स्पिकरान तिका भायर काडलो आज इतलें जावन तरी पसून आमगे स्पिकराचे दोड उगत जायनाय तांकां खबर आसपा जाय तेंचे उंच एक आमगेलो न्याय आहा म्हूण सुप्रीम कोर्ट आहा म्हूण आज इतलें जावन सुप्रीम कोर्टान स्टे दिली तरी पसून आज आमगे स्पिकरा दोड उगत जायनाय हांव म्हणटा समज तर एक आमचो एक इश्यू आनी तेगेलो ते नाय जावन देव आमचे बरो देवान तेगेले एक नंबर हे रेजोल्युशन घेतलें एक नंबर ताका लागलो तरी पसून स्पिकरान तो घेवना म्हाका सुद्दां हितून गोंयचे जनतेन चोवपा जाय बाबा हे आजी जी डेमोक्रेसी हत्या कोताय ही आमगे असेंब्लीक हे जे रुलींग पार्टी आहा ती हेचेर सरकार गोंयचे जनतेन म्हाका सुद्दां विचार करपा हेजे मुखार. In a significant relief for Congress leader Rahul Gandhi, the Supreme Court has stayed his conviction in the Modi surname defamation case. The court noted that the trial court did not provide sufficient justification for imposing the maximum sentence of 2 years, which led to Rahul's disqualification as an MP. The apex court recognized that the trial court's decision had wide-ranging implications affecting not only Rahul Gandhi's right to continue in public life, but also that of the electorate who had elected him. The bench of Justices B.R. Gawai, P.S. Narasimha and P.V. Sanjay Kumar, which heard Gandhi's plea challenging the Gujarat High Court's decision to not stay the conviction, observed that the trial court had not provided reasons for imposing the maximum punishment of 2 years on the Congress leader. The stay has paved the way for Gandhi to return to the parliament and participate in the ongoing monsoon session if the Lok Sabha Secretariat restores his membership. During the appeal hearing, the Supreme Court acknowledged that Gandhi's statement was not in good taste, emphasizing that public figures should exercise caution and restraint while making public speeches. They suggested that as a person in public life, Rahul should be more careful with his remarks. Appearing on behalf of Rahul, a senior advocate urged that the Congress leader is not to be hardened criminal and there have been no convictions despite multiple cases filed against him by BJP workers. The advocate also pointed out that the original surname of the former Gujarat minister, Purnesh Modi, who filed a defamation case, is not a Modi, but he belongs to the Mod Vanika Samaj community. The criminal defamation case was filed against Rahul Gandhi in 2019 after he made a remark during an election rally in Karnataka asking, "How come all these have Modi as a common surname?" Bureau Report, Herald TV. There was heated discussion over Goa's main economy, tourism. It was the tourism minister who said that the tourism department had introduced the Time software, which gets all the data from the hotels, which will be able to track the inflow of tourists, spend time by them in Goa, their nationality and others. He also said that the tourism department had issued a notice to KPMG asking for the supporting documents for their report on tourism. The figures about illegalities given by them is astronomical, which anybody would doubt, said the minister. With mining industry that was on decline, tourism has become the mainstream of Goan economy. With 16.44 GDP share, tourism is booming in Goa, but it is also noticed that large part of the revenue is not being collected by the government due to the presence of unregistered entities operating various services in this sector. My first question is whether the recommendation and action plan suggested by this KPMG report is being followed by department, in particular whether suggestion made for the unregistered unit has been implemented. Speaker sir, शेवटी प्रश्न लास्ट कितें तुजो लास्ट प्रश्न कितें विचारपाचें कितें रिकमेंडेशन ही रिकमेंडेशन दिल्ली ती घेतलाय सजेशन घेतली ती हें केलाय. स्पीकर सर, केपीएमजीन एक जो रिपोर्ट केलो एज अ स्टेट लेवल मॅनेजमेंट युनिट ऑफ जीटीडीसी, द रिपोर्ट वॉज मेड कीपिंग इन मायंड द टायम वेन कोविड वॉज देर. कोविडाच्या वेळार टुरिजम भगप्पा आलें सगळे देशभर न्ही जगभर. इट वॉज अ पॅन्डेमीक अँड फॉर वीच our main stage, जशें क्रूज बाबान म्हणलां, tourism normally contributes to about 16.43% of the GDP and is roughly 35% of the estimated employment scenario for Goa.
सो मायनिंगाच्या मागीर टुरिजम हेज बीन द मेन स्टे आनी ताच्या खातीर ताका कशें सांबाळप हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आशिल्लो. पयलो म्हणल्यार KPMGन जो रिपोर्ट केलो वॉज जस्ट अ रिफरल रिपोर्ट. This referral report made a study on the impact of COVID, and at the same time they came with a lot of suggestions. What suggestion करता असताना KPMG नो pro bono केल्लो. It was not something which was a documented thing which was asked, but it was a good referral report for us to look at it. Speaker sir, पयरपा Vijay Sardesayan topic kattagar, it came to highlight that this report was there, but effectively for the last 1.5 years, we had already started working in the same line and direction of what KPMG had submitted. So, एक म्हणल्यार Speaker sir, as a tourism destination, whatever is required to be done in terms of ensuring the illegalities, बाकीच्यो सगळ्यो ह्यो सगळ्यो एक वर्स आमी गजाल्यो पळयत आयल्ल्यो आसात. पयली गजाल म्हणल्यार तुवें इलिगॅलिटीजची सांगल्या. इलिगॅलिटी Speaker sir, आमकां एक दीस फिगर आयलो बाब सेराफीन कोता, प्रेसिडेंट ऑफ स्मॉल हॉटेल असोसिएशनाचो. 11,562 हॉटेल्स आर इलिगल म्हणून. आता हॉटेल्स म्हणजे वी वेर सरप्रायज कित्याक registered hotels was only 3,400. ताजो समज फिगर पळयलो जाल्यार it was quite astronomical. So I called him and I invited him and we spoke. He said this is a referral figure. I don't have a detailed figure, but this is a roughly a figure which is in the market की illegal आसा. तें जातकच Speaker sir, we started getting into the intricacy of understanding where it is. पयले सुवातेर illegal hotels खंय आसा त्या वाड्याचेर where panchayats also can help, everybody can help. We started doing our drives. इलिगॅलिटी कितली आसा ती आमी फिजिकली लोकांक धाडून थंय आयडेंटिफाय करपाक लायले. दुसरे Speaker sir, we started getting into online platforms. Online platforms have been the mainstay of booking hotels now. आता अनफॉर्च्युनेटली कितें जालें इतलीं वर्सां ऑनलायन जे OTAs आसात, they themselves were not registered with the department. आनी ते जेन्ना registered ना तांच्या अंडर हॉटेलां कितलीं registered आसा आनी कितलीं registered ना जो धंदो करता होय प्रश्न आशिल्लो. The menace of beggars and vagrants is spreading across the state, with the authorities turning a blind eye to the situation. Despite repeated complaints from citizens and various NGOs, the district administration has failed to take any concrete steps to prepare an action plan to tackle the problem. Today, Team Herald spoke to several people across the state to know, is a seasonal or rare action by police against beggars and vagabonds in Goa really a deterrent good enough to stop the activities? आता हे इलिगॅलिटीज जे चड जाल्लेले आहा हे कित्याक पासून जाता आनी कोणा खातीर जाता हो व्हडलो मुद्दो आहा. हे इलिगॅलिटीज वाडपाक एक मेन जबाबदार आहा ती सिस्टम म्हणजे गव्हर्मेंट सिस्टम. गोंय राज्यान सद्या आमच्या गोंयांत भायले परप्रांतीय मायग्रेंट लोक येतात, तेंचे आधार कार्ड नासता, कितेंच नसता. ते गोंयान डायरेक्ट हांगा येवन हांगा ते स्थान मांडटात. थोडे लोक आहा ते रस्त्यार जिवन जगतात, रस्त्याच्या सायडीन जिवन जगतात, बस स्टँडाचेर जिवन जगतात. ते सायडीक खंय तरी ओपन प्लेस आहा थिंगा तंबू घालून ते लोक रावतात आनी थिंगासान लोक ते आपले जगपाचो एक साधन करता. तातूंत तेंचें साधन कंप्लीट जायना म्हणून तांकां जगपा खातीर पयशे कितें मेळनात म्हणून मागीर ते रॉंग कामांनी इनवॉल्व जातात. तांकां कोण मागीर इनवॉल्विंग करतात आनी ते मागीर चोरयो करतात, घरां लुटपाची कामां करतात, कोणाच्या घरांनी घुसपाची कामां करतात, खुबश्यो खबरी जातात, कोणाचे चोरी करतात, मर्डरी करतात. हे जावपाक कारण म्हणजे एका मेन जबाबदार आहा ती सरकाराची सिस्टम. पयला आयज बेगर्सांचो इश्यू आमच्या गोंयान कितलो जाल्लो आसा. स्मार्ट सिटी म्हणटा आमी. स्मार्ट सिटीन पळया तुमी कॅझिनो कडेन, फीश मार्केटा कडेन, वेजिटेबल फीश मार्केटा कडेन आयज जळा बेगर्स आसा. हेच्या बद्दल आमी पुलिसांक फोन मारून स्पेशली आपूण तेंचे आधार कार्ड व्हेरिफिकेशन करपाक लायता. कित्याक हे खंय क्रायम करून येयल्ले आसता, कितें करून येयल्ले आसता, हेंचो क्रिमिनल रिकॉर्ड कितें आसा होय आमी पळोवपाक लायता. कित्याक खंय गांवांनी थंय ते क्रायम करतात आनी हांगा येतात. हांगासर मागीर आनी परत ते चोरयो करतात, मर्डर करतात आनी हांगासरल्यान वयतात. हे व्हेरिफिकेशन करचें म्हणून आमी पुलिसांक स्पेशली आपयता. पुलीस तांकां धांवडयतात, परत आहा त्या जाग्यार ते परत आमकां थंय दिसून येता. म्हणून आमी स्पेशली रिक्वेस्ट करता पुलिसांक सुद्दां की तेंच्यांनी जाता तितलें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. इवन गव्हर्मेंट, इवन आमच्या CMान ऑलरेडी सगळ्या पुलीस स्टेशनांचेर ऑलरेडी नोटीस दिल्ली आसा की ह्या बेगर्सांक जाता तितले काडचे.
पूण काडटले तरी दवरतले खंय? पुलिसूय कितें करतले? हाडटले, व्हेरिफिकेशन करतले, तांकां सोडटले, परत आसा तशें ते बेगर्स थंय भीक मागपाक बसतले. हांव गव्हर्मेंटाक आयज रिक्वेस्ट करता, तांकां स्पेशल एक शेल्टर्स रेडी करचे, त्या शेल्टर्सांक त्या बेगर्सांक व्हरून घालचे, थंय तांकां जेवण पाणी खावपाक जेवपाक हे सगळी फॅसिलिटीज अवेलेबल करच्यो. तांकां घरादारां जर तेंच्या दुसऱ्या गांवांनी आसा, त्या घरादारां तेंच्या गांवांनी तेंची चवकशी करची वचून थंय तांकां सोडचें, थंय तांकां कितें फॅसिलिटीज आसा जाल्यार तेंच्या गव्हर्मेंटा थ्रू तांकां दिवपाक लायचे. आनी आमच्या स्टेटीन जाता तितले बेगर्स कमी करचे, हे गव्हर्मेंटान आमच्या फेस करपाक जाय. आज एसेंब्ली चलता, एसेंब्ली खंयच उलयनात बेगर्सांचो इशू. बेगर्सांचो इशू इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, हो आयज जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय. कारण चेन स्नॅचिंग, बायकीच्यो चोऱ्यो, हे सगळें चालू आसा बिकॉज ऑफ बेगर्स आनी हे जळामळा भायले लोक जे येयल्ले आसा तांकां लागून हे चालू आसा. आनी तेंचें खंयच व्हेरिफिकेशन जायना, हे करतात क्रायम आनी वयतात. देव बरें. जायत्या जाणांचें अशें म्हणणें आहा की हे भिकारी पळय आसा जे रस्त्यांचेर भीक मागता, वो गांवांनी गांवांनी भोंवून भीक मागता, वो ते गाडयो बस स्टॉप पळय आहा थंयसर कारां हे ते थांबता, जे स्टॉप पडटा थिंगासर येवन भीक मागता. हो एक व्हडलो सिंडिकेट म्हणून, कित्याक हितून जायते जाणांचो इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून एक रॅकेट कशें ते काम करता. आनी हेचे हप्ते म्हणटा ते सगळे सिस्टमांतल्यान वयता. हें खरें ना ते हांव सारको स्ट्रॉंग स्टेटमेंट करूंक शकना, पूण गव्हर्मेंटान हाचेर स्ट्रिक्ट इन्क्वायरी करून कितें तरी एक सोल्युशन काडूंक पडटलें. कित्याक हे मॅनर्स पळय आसा ते वयता थिंगासर आमकां हें दिसता की इवन ट्युरिस्टांक ते हें करता. आनी एक पाट 10 रुपया दिल्यार देखून ते हें जायना, 20 रुपया दी म्हणटा. एक तर ओल्ड एज होम केली, वो कॉन्स्टंट तेंचेर जरी तर तांकां दवरले आनीक तांकां येले आनी पुलिशेन आनी रेजिस्टर करून तांकां सांगलें आनीक भीक मागोंक जावची ना. कित्याक हे एक पाट सोडले परत तेंच काम करूंक येता. पूण तशें जावंक उपकारना. एक पाट हें जालें मागीर ते परत जरी तर मेवले तांकां इम्प्रिजमेंट दिवचो पडटलो थोड्या तेंपाक. वो अशें करून कितें तरी करून गव्हर्मेंटान तेंचेर सोल्युशन काडचें पडटलें. ना तर हे मॅनर्स चडूच जाला, वयता थिंगासर ते वाडटा. आनी दुसरें म्हटल्यार पयले गोंयकार भिकारी आसताले ते कोट्टी घेवन दारांनी भोंवताले, पूण हे तसलें ना. हे एक व्हडलें सिंडिकेट आनी ऑर्गनायज्ड रॅकेट हितून सिद्ध जाता. आनी ताकाच लागून गव्हर्मेंटान जरी तर हेजेर सोल्युशन काडटलें गव्हर्मेंट फॉरेस्ट सिन्सियर आसा जाल्यार कितें तरी कडक हें दिवचें पडटलें. एक पावट धरून तो आयकना जाल्यार ताका इम्प्रिजमेंट दिवन, तरूय हें जायना जाल्यार कडक आनीक चड इम्प्रिजमेंट दिवन अशें करून तरी तें हें करचें पडटलें. आनी ना तर एक होम्स, ओल्ड एज होम्स आसता पळय, ऑन लायन्स विथ दॅट कितें तरी करून थ्रू NGOs आनी कितें करून ते गव्हर्मेंटान आपणे रन करून तांकां फॅसिलिटीज प्रोवायड करच्यो पडटल्यो की नॉट टू बॅग एंड नॉट टू क्रिएट न्यूसेन्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. The workers of Pernip municipality, including cleaners, have not received their salary for the past 3 months. Despite assurances from the MLA about potential regularization, the locals emphasized that the immediate priority should be paying the workers what they are owed. They demanded that the workers' rightful salary must be given immediately. The workers of Pernip municipality, including cleaners, have not received their salaries for the past 3 months. Despite assurances from the MLA about potential regularization, the locals emphasized that the immediate priority should be paying the workers what they are owed. They state that false promises in the assembly should be avoided and demanded that the workers' rightful salary must be given immediately. लोक ज्यांका खरं तर दैनंदिन परिस्थिती त्यांची बिकट असताना पासून ते कचरो पेडण्या जो म्युन्सिपालिटी आहे त्या एरियेचो ते उचलतात. कालच आता पयर आमचो विश्वजीत राणेन घोशणा केल्या असेंब्लीन की म्युन्सिपालिटीच्या सगळ्या जे कंट्रॅक्टी कामगार आहा तांकां रेग्युलर करता. ते घोशणा करच्या पयलीं निदान तांकां पगार तेणी दिवचो ही माझी मागणी आसा. आणि जर अशो घोशणा जर असेंब्लीचे पवित्र ठिकाणी हे जे आमदार मिनिस्टर करताना ज्या पवित्र ठिकाणी जी चुकीची माहिती जनतेच्या समोर हाडटा आणि अशो घोषणा करून त्या ज्या पुण्य जागेचो आसा असेंब्लीचो ते अवमान करता, अशा घोषणा करून सुद्धा हे जर करू शकले ना जाल्यार हे विश्वजीत राण्यासारख्या मनशान आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. मकबूल मालगमनी फॉर हेरल्ड TV.
Residents of Shantinagar in Kodlim in Mapsa have raised their serious concerns over the electricity pole behind a house which is in critical condition. As the electricity pole imposes danger, the residents have urged that the concerned authority should immediately replace the electricity pole with immediate effect before any tragedy occurs. आता आम्ही खोल्ले येयल्ले आसा शांतीनगर. आता माझ्या हातीन एक पेपर आसा जे आम्ही इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाक दिल्ले. डेटेड आसा हेजे 9/2/2023. हेजे मागीर आमी रिवोक करपाक एक 15 दिसाचे 20 दिसाचे पयलीं गेल्ले आमी ते. थंयच्या ऑफिसरान सांगलो आमकां की आमी हेजे टेंडर काडला, आमी फंड्साचे वेट करता, काडटकूच आमी रिप्लेस करतले. कितें प्रॉब्लेम आता मेन प्रॉब्लेम आसा हे इलेक्ट्रिक पोल. आता इलेक्ट्रिक पोलाक पळयात, एक खूप जुनो पोल आणि हेका स्ट्रेंथ जितके आसूंक जाय न्हू पोलाक ते स्ट्रेंथ ना. मनीस येयले, इन्स्पेक्शनूय केले इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचे. आता हांव नको इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट कितें वेट करता, वो कामो पडोंक जाय घराचेर, कोणी मरोंक जाय, कोणाक आनीक कितें जावंक जाय म्हणून ते वेट करता. या हांकां पयशे पावना. युनिट तर हर 2 महिन्यान 3 महिन्यान युनिट वाडटा इलेक्ट्रिकाचे. आता हेजे एक्शन कित्याक घेवंक ना. हांव विचारता, इंजिनियरान म्हाका सांगलेले एक 15-20 दिसाचे पयलीं की आमी जाले आमचे सगळे फायनल जाले, आता फंड्स येतले आमी पयलीं ते काम करता. हे एकूय खांबो ना. ते स्वता म्हाका सांगले इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान की आनीक एक 4-5 खांबे आनीक आसा म्हणून. आता इतके जाणूंक सोकूनय ते एक एक्शन घेयना. म्हजें नांव तेजश्री. पयलीं पप्पान 10 वर्सां पयलीं एकदां घातलेली कंप्लेंट, मागीर तेंचो कांयच रिस्पॉन्स ना. मागीर आमी रावली येतले म्हणून कोणूच येवना म्हणून मागीर परत हांव गेले पप्पान म्हाका सांगलें तो पडटलोच म्हणून हांव मागीर गेलें. हांवें हे लेटर बीन केलें. हांव डिझास्टर मॅनेजमेंटानूच काम करता, सो हांवें सगळे मॅडमीक विचारून सगळे कलेक्टरानूय दिले आनी प्लस इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आनी मामलेदारानूय दिले. पूण तेंच्यांनी येता म्हटलें पळोवन गेले घालता म्हटलें ते कितें सांगपा लागलो कॉन्ट्रॅक्टर येवपाक रेडी ना, कित्याक हांगासून हाडपाक जागो ना, अशें रिजनां सांगपा लागले. मागीर आमी तांकां सांगलें पडलो घरात पडलो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली. इवन हांवें इंजिनियरा कडेन चॅटींग सुद्दां केली. तो सांगता अशें तशें हें करता आनी फक्त रिजनाच दिता आनी कांयच सांगिना. घालतले पेटिशन धाडला करता आनी फुडलें कांय रिस्पॉन्सूच दिना. सो आतां तो खांबो तसोच आहा. ते खांब्याची सारकी हें जाल्ली आसा सद्या. हय पडपाचोच आसा तो खांबो आनी पडलो जाल्यार सारको घरारूच पडटलो तो. आनी ही लायनूय तुमच्या घरा वयरसून आहा. हय. सो आतां ते तो म्हणटा करता म्हणटा. मॅडम सुद्दां उलयली तेंच्या कडेन पूण ते कांयच रिस्पॉन्सूच घेयना. ते रिस्पॉन्सूच दिना कांय खांब्याचे. प्रकाश गडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. The scarcity of buses in Perne Taluka, especially in areas like Arambol and Keri, is significantly inconveniencing the people. The closure of private bus services to several villages has worsened the situation, leaving passengers with limited transportation options. To address the issue effectively, the residents of Perne Taluka are urging the Kadamba Transport Corporation to implement a remedial plan and introduce mini-buses, which could help bridge the gap in public transportation and provide relief to the affected passengers. मायण, हरमल, केरी आदी भागातले प्रवासी पेडणे तालुक्याचं ठिकाण असल्या कारणान हे ठिकाण तालुक्याचं केंद्र आणि या ठिकाणी कार्यालय सगळी सरकारी जी कार्यालय आहेत या ठिकाणी आहेत आणि आपल्या कामासाठी हे वयस्कर लोक, महिला, युवा युवती मोठ्या संख्येने या ठिकाणी येत असतात पेडणे बाजारपेठेत. मात्र त्यांना घरी जाण्यासाठी 2-2-2.5 तास इथं ताटकळत राहावं लागतं. मोठ्या प्रमाणात या भागात खाजगी बसेस होत्या, मात्र त्या अलीकडच्या काळात कोरोनाच्या काळानंतर ते खूपशा बसेस बंद आहेत आणि जे वाहतूक खाते आहे आमचं पेडण्याचं कार्यालय त्यांनी याकडे दुर्लक्ष केलेलं आहे. एक तर बसी त्यांनी या ज्या रूटवर आहेत त्यांना निर्देश द्यावे परत सुरू करण्यासाठी, नाहीतर कायमस्वरूपी ते बंद करून या जागी सरकारने कदंबा जी बस व्यवस्था आहे त्याची सुरू करावी, जेणेकरून जे प्रवासी या ठिकाणी तात्काळ राहतात 2-2 तास त्यांची जी समस्या आहे ती सुटणार. हे नका झाले चलो काय सरकारकडे मी काय मागणी काय केल्यात मागली सरकाराकडे मागलेले जी आमची सबसिडीज आसा ती दिया म्हटल्यार दिना सरकार. अर्द्यांक घातली अर्द्यांक घाली ना. ओके. इतके असताना पार्शेकारान आमकां दिल्ली ती त्या वखदार. थँक्यू. आणि प्रमोद सरकारान आता ते हे आमच्या सावंत सरकारान आमकां आता दिवची अशी मागणी मागता देवा कडेन तशी. आणि पैसे तरी असताना वाड आणि त्यातून डिझेल असा काय ना तर डिझेल कसा वाढेला कितक्या 65 रुपयाचा असला तर आणि
कोणच ना एक पॅसेंजर चढना आमकां आपल्या गाडयांनी वयता कशें चडोवचें आमी Maqbool Malgimani for Herald TV. The sight of garbage comprising single-use plastic strewn across the roadsides has become an eyesore for residents and visitors alike in Mapsa. The lack of proper plastic waste management in Goa has worsened the problem, leading to environmental degradation. Additionally, poorly constructed roads that barely last a year are turning into pothole-ridden nightmares, causing inconvenience and safety concern for commuters. Mapsa locals have suggested the introduction of Plaston technology. This approach aims to address both the garbage and road infrastructure challenges in one fell swoop. Plaston technology utilizes waste plastic to create a durable and sustainable material for road construction. By incorporating plastic waste into road building materials, we not only combat plastic pollution but also enhance the road quality and durability, said Mapsa resident Salman Khan. प्लास्टीक आमचे एकदम गरजेची वस्तू आसा पूण तीच गरजेची वस्तू जी आसा ती आमकां त्रास करता जेन्ना आमी ताका अशें डंप करता तो प्लास्टीक जर आमी बरे भाशेन मॅनेज केल्लो तर आमकां दोन वस्तू बरी मेळपाची आयज तुमी पळयता हो आयचो इशू रिलेटेड आसा टू रोड्स एंड द प्लास्टीक हे रोडाची आमची दशा हे आमचे टार बिटुमीन आमचो रोड आसा जे आमी बांदतात कन्व्हेन्शनल आमची जी मेथड आसा ती वापरून आमी हे करीत आसा पूण एक मनीस असो आसा जाणे एक असली टेक्नॉलॉजी इन्व्हेंट केल्या की हे रोड जे आमी बांदता जे एक वर्स सुद्दां आमकां येयना तो रोड 10 वर्सां तसोच येतलो आनी इंटॅक्ट आसतलो आर वासुदेवन हो मनीस एक विजनरी मनीस आनी ह्या मनशान एक अशी टेक्नॉलॉजी काडल्या की आमी जे प्लास्टीक उडयता जे वेस्ट आमचो सिंगल यूज प्लास्टीक आसा किंवा बॉटल्स आसा किंवा पिशव्यो आसा पॅकेजिंगचो आसूं न्ही ते सगळे प्लास्टीक तो वापरून एक अशी टेक्नॉलॉजी तेणे काडल्या तेका म्हणटा प्लास्टोन. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.